बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमका सुमेस्तान या दिसाचे प्रणाम पाठवून सर्व कर्मेलित याजकांची नावे कार्मेल प्रेरण आईच्या दिसाच्या नियाळाक स्वागत म्हणता. आज आम्ही जुलैच्या 3 तारखेर सांत थॉमस हाचो दाबाजो करता. आमकां भारतांत हो एक दाबाजो सोलेमनिटी व्हडलें फेस्त, पूण उरले कडेन काली फेस्त फिस्ट. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता अध्याय 20 वळी 20 आनी 4 तावन 20 आनी 9 पर्यंत. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो थॉमस जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नासलो. आमी सुमयाक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण थॉमसान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्तू हांवें देखिल्ल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमानचो ना. 8 दीस उतरले. शिस्पोर्त्यान घरा भितर आसले. थॉमसय तांचे सांगाता आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मोदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत थॉमसाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळान घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमान. तोवळ थॉमसान म्हळें, म्हज्या सुमया, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमानताय न्हय? पळय नासता सतमानतात ते कितले भागी. देवाचें उतर हें, वाकण्णी तुका क्रिस्ता. थॉमसाचें फेस्त. थॉमस म्हणटना आमकां मोतीक येवचें चिंताप करचें दुबाव. त्या देखून ताका आमी कितें वलायलां? दुबावी थॉमस. मात्र न्हय, आमचे मदें कोण तरी दुबाव उसारता जाल्यार आमी सांगचें आसा, तूं कितें थॉमसा बरी करताय? तूं कितें थॉमसाचो शीस घे? भोवन आनी भयणीनो, हांवें पळयल्ल्या शिवाय, हांवें बोट घाल्ल्या शिवाय, हांवें हात घाल्ल्या शिवाय, अनलेस आय घाल्ल्या शिवाय, पळयल्ल्या शिवाय, हें उतर आमकां उडासाक येता. कंडिशन, दुबावाचें कंडिशन. पूण थॉमस म्हळ्यार इतलोच चुकी? थॉमस म्हळ्यार केवळ दुबावी थॉमस मात्र गी? थॉमसाची वळख आमकां कितली आसा? थॉमसाची वळख कितली आसा? पवित्र पुस्तकांत प्रत्येक जावन जुवांच्या वांजेलांतच आमी पळयलें जाल्यार आज आमी जुवांचो 20वो अध्याय वाचलो. पळयल्या शिवाय, घाल्ल्या शिवाय, आपडलेल्या शिवाय हांव पातयेवचो ना
म्हूण दुबाव सारचो थॉमस ह्याच वांजेलांत 11व्या अध्यायांत थॉमसाचें आनी एक रूप आमकां दिसूंक मेळटा. थॉमस म्हणालो, लाजरसाक मेल्ल्यांतलो उठोवंक जुदेया प्रांत्यांतल्यान आपूण वेता म्हणटाना थंयसर ताच्या जिवाक संचिकार आसलो. ताका थंयसर जिवेशी मारते आसले. पूण जेजू म्हणटा ना हांव वेतां, कोणी कितेंय करून हांव येतां. तेन्ना थॉमस म्हणटा, या आमी ताचे संगी मरोंक या. लेट अस ऑल्सो गो टू डाय विथ हिम. ताचे संगी मरोंक आमी या. उरले कोणानी तशें म्हणलें ना. थॉमसाची उतरां. तर थॉमस म्हळ्यार केवल दुबाव मात्र न्ही. थॉमसाचें आख्खें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार आमच्या भावार्थी जिविताच्या पयणाक जाय पडचें जायतें आमी शिकोंक आसा. जायतीं लिसांव आसात. थॉमस म्हळ्यार केवल आयचो वांजेल मात्र आमी उडासाक हाडलो जाल्यार, ताचो दुबाव मात्र आमी लेखाक धरलें जाल्यार आमी चुकल्या. ट्रेन चुकलें आमचें. संप्रदाया प्रमाणे ट्रेडिशन थॉमस एकलो भारीच उर्बेस्त आपोस्तोल, सुटसुडीत. ताणें पेद्रू आनी पाऊलू खंय सकड शुभ वार्ता प्रसार करूंक गेले पळया, ताच्या की मुखार गेलो तो. आनी तो पार्थी हांगसर आयलो. आनी आतां इराण खंय आसा थंय ताणें शुभ वार्ता परगट केली, इगर्ज मतां स्थापन केली म्हूण संप्रदाय सांगता. आनी उपरांत आमच्या गांवाक आयलो तो, इंडियाक. आनी हांगासर ताणें भावार्थ ओपलो मात्र न्ही, भावार्थ जिवाळ जायशें तो वावुरलो. त्या देखून ताका भारताचो आपोस्तोल म्हूण आपयतात. त्या देखून हांवें म्हळें आज भारतांत हें व्हडलें फेस्त, सोलेमनिटी. उरले कडेन पुरा फेस्त. कित्या आपोस्तलांचें आमी फेस्त करता, सक्कड आपोस्तलांचें फेस्त करता, जुदासाचें सोडून. पूण हांगासर भारतांत ताका भारताचो आपोस्तोल म्हूण नांव दिवचें सांगता आज व्हडलें फेस्त 10 बाजो जावन आमी संभ्रमता. त्या देखून थॉमसाक केवल दुबावी थॉमस म्हणून आमी वलायलें जाल्यार समज जायना. तें ताचे थंय दुबाव आसुल्लो ना म्हणूंक जायना. पूण थॉमसाचें आख्खें जिवीत घेतलें जाल्यार तो एक प्रामाणीक शिस, उर्बेस्त आपोस्तोल, सुटसुडीत मिशनरी आनी भियावीन वांजेलिस्ट. देवाचें उतर परगट केल्लो. आनी एकलो मार्तीर सैती. वय मुगाळ भोवन आनी भणीनो, 7 जाणां जावच्या ती तो इल्लो स्टबर्न म्हणयेत. स्टबर्न म्हळ्यार हट्टी काळजाचो. त्या देखून हांवें पळयल्ल्या शिवाय हांव पातयेवचो ना. बेश्टें कोणें कितेंय सांगल्यार पातयेवचो मनीस न्हय तो. म्हाकाय अनभोग जायचे. पळोवन आनी भणीनो, आज आमी सर्वेस्पर देवाक अर्गां दिवंक फावो संत थॉमसाक आमकां फावो केल्ल्याक. न्ही दुबावी थॉमसाक, पगार धैर्यादीक थॉमसाक, आपणाच्या निर्धारांत थीर उरच्या थॉमसा खातीर. थॉमसाक दुबाव आयलो.
पूण दुबाव आयलो म्हणून जेजून ताका सोडून घालेंगी. थॉमसाक मेळलेल्या वेळार जेजून ताका जोर केलेंगी. थॉमस खंय आसलो थंय आयलो. थॉमस खंय आसलो थंयसर जेजून येवन ताचो दुबाव पयस केलो. भाऊ आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायते पोटी असले दुबाव आमकां दोसतात. आनी दुबाव आयलो म्हणटना आमी कोणी देवातावन पयस आसा म्हणून लेखचे न्ही. दुबाव आमकां देवा थंय लागीं हाडीचे सोडून देवातावन पयस व्हरूंक न्ही. आनी असल्या संदर्भार आमी नीज जावन आमच्या दुबावांती सोम्याक सोदता जाल्यार जेजू आमी खंय आसा थंयसर येवन भेटता. थॉमसाक तशेंच केलें ताणें. धर्मगाळ भाऊन आनी भयणीनो, थॉमसाचे आदर्श आमच्या जिविताक प्रेरण जावं. ताचे थंय असलें धैर्य, ताचे थंय असलें प्रामाणीकपण, ताचे थंय असली दृढता आमकां आदार जावं, आमकां प्रेरीत करूं. दुबाव आयल्यार, दुबाव दसल्यार तो दुबाव आमकां सुम्याते लागीं येवंक आदार जावं दिसोन न्हू, सुम्यातावन पयस वचूंक न्ही. प्रार्थया. सर्गींचे बापा, आयच्या दिसा आमच्या देशाच्या आपोत्सला खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आमच्या देशांत भावार्थाचें बी ओंपून ते यथेश्ट फळ दिशे वावुरलेल्या ह्या आपोत्सला खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना तो भावार्थ आमी जिवाळ दवरूंक, त्या भावार्थांत वाडोवंक, त्या भावार्थांत आमी ग्रेस्त जावंक आनी अशें तुजे आपोस्तोल जावं, तुज्या मोगाचे, तुज्या बोगसनाचे, तुज्या काकुळतीचे आपोस्तोल जावं आमकां तो आदार दी. आज आमच्या देशा पासून आमी मागता, देशांतल्या हर एक नागरिका पासून मागता, तुज्या बेसांवांनी आमचो देश तुंबोर सत, न्याय, नीत, शांती हांगासर स्थापन जावं. हर एकलो भाव आनी भयण म्हणलें चिंतापुरता जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता परगट करा. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता परगट करा. सर्वेस्पराक वाकणा सर लोकांनो, ताका नावाडा सर जनांगानो. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता परगट करा. आमचे थंय बळवंत आनी दृढताचो मोग, सस्नाक विश्वासी आमचो सर्वेस्पर. सगळ्या संवसारार वसा आनी शुभ वार्ता परगट करा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. बोमोगाच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक सांत थॉमसाच्या फेस्ताचे सुभाशय आमी पाठयता. आज आयतार, पूण सादो काळ जाल्ल्यान आनी सांत थॉमसाचें फेस्त आमकां भारतीयांक एक दाबाजो जाल्ल्यान आमी आयतार जाल्यारय हें फेस्त हांगासर भारतांत संभ्रमता. जे कोणाक थॉमसाचें नांव आसा तुमकां हे फेस्ताचे सुभाशय. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन नेल एड्रिक डिसूजा सिंगापूर टावन, मारिया अल्मेडा कल्याण नगर बेंगलोर टावन, मेवरिक मॉरिस दुबय टावन, रोमलस डिसोजा सिर्सी कारवार टावन, संतान डिसोजा साकिनाका मुंबय टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता.
त्या संगता देवदीन एम लॉरेन्स सेरावो हाचो जल्म असो उडास आमी काडटाव. संगतच देवदीन जॉन बॅप्टिस्ट मिरांदा मुडबिद्रे हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशीं फोव करदी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. परत मेळया मोग असो.